पास्काचें सवें सातोळें शुक्रार जुवाबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान अध्याय 16 20 ते 23. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, हांव तुमकां सत सांगता, तुमी रडटल्यात आनी पेनगतल्यात, पूण संवसार खुशाल बरी जातलो. तुमी खंती बरी जातल्यात, पूण खंतीचे बदलेक तुमकां मेळटलो संतोश. एक बायल प्रसूत जावच्या वेळार आपलो उगत पावलो म्हूण खंती बरी जाता, पूण भुरग्याक जल्म दितोच संवसारान एक मनीस जाला म्हूण संतोसून तिका आनीक खंतीचो उगडास जायना. तशेंच तुमकां आतां खंत जाल्या, पूण हांव तुमकां नव्यान पळयतलो आनी तुमचें काळीज खुशाल बरी जातलें. आनी तुमी खुशालकाय आनी तुमची खुशालकाय कोणूच तुमच्या काळजांतली काडचो ना. म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता.